यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही सगळी सजमता तुम सगळी बरी आहे म्हणून आणि आम्ही आहे बरी आयज केसोली गरमी जाता अशी पावस ना काल एक दीस पावस येयलो भुरग्यां इस्कला वचपाक जाय म्हणून आयज पावसू ना कालच्यान सकाळ पावस येयलो तितलोच आणि मागीर यूट्यूब फॅमिलीचे आतां आमी कॅप्सिकमाची भाजी करपाची चिली आयज तूं मुटोली कॅप्सिकमा आनी भाजी कोताय ही म्हणटी बरी जाता मुटोली सो तुमकां आतां हांव दाखयतां कॅप्सिकमा भाजी करपा सो तुमी ट्राय करून चोयाय कॅप्सिकमा भाजी करपा आनी केस जाता ती थंयच हांवें हाफ केजी कॅप्सिकम घेयल्याय ते हांव मागीर कातूंत आसून दाखयता तुमकां 3 टोमाट घेयल्याय 3 पियाव घेयल्याय थोडेशें तेल घेयलां कुकिंग ऑयल मिठेल आनी 1 ग्लास उदक घेयलां हाफ टीस्पून हळदी घेयलां हाफ टेबल स्पून साकर घेयल्या हाफ टेबल स्पून मीठ घेयलां 1 टेबल स्पून मिरसांगे पीठ घेयलां आनी 1 टेबल स्पून गरम मसाला घेयलां ही आतां भाजी करपाची हेजी कॅप्सिकमाची सो आतां हांव तुमकां दाखयतां कॅप्सिकम कितको कातरपा जाय तें कॅप्सिकम कातरपा दाखयतां कितको कातून भाजी करपा ती हें भितर आहा न्हू तें काडपाचें आनी मागीर हाफ हें करपाचें आनी मागीर अशें करून लांब बारीक कट करपाचें तुमी ट्राय कोताय तशें करून नुडल्सां बी कोताय लांब कट तशें करून लांब कट करपाचें सारकें बारीक न्हू मातशें मोडशें दवरपाचें कित्याक नुडल्सां बारीक कोताय न्हू सारकें तशें करून लांब कट कोराय आं पियावूय असो करून लांब कट करपाचो आनी टोमाटूय लांब करपाचें कट आतां ह्यो सगळे कॅप्सिकम कट कोता पियावूय कट कोता आनी टोमाटूय कट कोता आनी मागीर तुमकां मेळटा दाखयता सगळें कट करून मागीर भाजी कोता आसा मेळटा मागीर आतां एक कढाई दवरल्या तितून आतां तेल घाता कॅप्सिकमा भाजी करपा आनी तुमकां सांगलो न्हू हांवें चोय लांब पियाव कातरपा म्हणून चोय लांब कातोले फोण्ण मारपा ते आतां फोण्ण मारता ते बरें मातशें गोल्डन ब्रावन जावपा जाय तशें करून हांवें टोमाटूय हें केलां लांबू कातलां जाय जाल्यार म्हगे फ्रेंड्स ताका म्हणटाय कॅप्सिकम आनी भाजी जाता म्हूण बरी लागोता म्हणटाय हांव तांकां मागीर सांगता तुमी ट्राय करून चोयाय म्हूण कॅप्सिकमा भाजी बरी जाता म्हूण आनी तुमी ट्राय कोरयाय आं अशें करून कॅप्सिकमा भाजी हांव आतां फोण्ण मारता पियाव फोण्ण मारता मागीर टोमाट घाता आसतना दाखयता मागीर मेळटा मागीर तुमकां चोय आतां तुमगे पियाव भाजत येयला आनी आतां तितून टोमाट घाता ती चोय लांब कातोलें चोय ती घाता आनी ती बरी मातशें फ्राय कोता बरी फ्राय जावपा जाय टोमाटूय फ्राय जालें आतां तितून मातशें कॅप्सिकम लांब कातोलो न्हू ते घाता आनी तेय मातशें फ्राय कोता आनी मागीर उदक घातलें मागीर दाखयता तुमकां सगळें तेय पयलीं मातशें फ्राय कोता कॅप्सिकमूय घालून जालें आनी तें मातशें कॅप्सिकम सुद्दां फ्राय केलें मातशें आनी आतां 1 ग्लास उदक घाता शिजोवन दवरपाक आनी तो मसाला घेयलो न्हू एक गरम मसाला घायला हाफ टेबल स्पून हळदी घायला 1 टेबल स्पून मिरसांगे पीठ घायला 1 टेबल स्पून साकर घायल्या आनी हाफ टेबल स्पून मीठ घायला आनी आतां ही मॅगी सांगोकूं ना आनी एक वेजिटेबल मॅगी घाता ती मागीर बरें करून मिक्स करपाचें आनी स्लो फ्लेमीचेर तांकून शिजोवपाचें आनी मागीर शिजोवन मातशें बॉयल येयलें म्हणून मागीर चोवपाचें कितें मीठ जाय साकर जाय बी जाल्यार केलें आनी आतां तांकून स्लो फ्लेमीचेर शिजयता तें बरें करून शिजोवंक जाय आनी मागीर टेस्ट करून चोवपा जाय कितें जाय नाक तें साकर जाय मीठ जाय जाल्यार तिखसाण बी कितें जाय जाल्यार जालें जाल्यार रेडी आमगे कॅप्सिकमा भाजी जाली आतां रेडी सो आतां हांव गॅस फ्लेम बंद कोता तुमी ट्राय करून चोयाय हांव केस जाता ती मागीर ट्राय कोराय रेसिपी घाता न्हू ती ट्राय कोराय Thanks for watching guys. Bye bye. Take care.
आनी वीडियो लायक जाल जाल्यार लायक करपाक विसरूं नाका आनी रेसिपी तुमकां ट्राय कराय आनी फ्रेंड्सां बरा शेअर कराय.